देवाच्यो दुवो उत्पत्ती टू उगडापून वळेरीच्या 6व्या अंकट्याक तुमकां माया मोगसो स्वागत आनी नमस्कार. आदल्या अंकड्यांत कशें दादलो आनी स्त्री समासम, कशें तांकां एकामेका प्रतिस्पर्धीनय बगाळ एकामेकाक पूरक जावन रचलां ह्या विशीं आमी समजून जोडली. ह्या दिशेन याजकी संप्रदाय आनी याविस्ट संप्रदायातावन उदेल्ल्या रचनेच्या वेगवेगळ्या 2 वृत्तांताचेर आमी सुकण्या नदर मारली. आता आनी इल्ले मुखार वचून आमच्या जेराल विशयाक म्हणजे बायबलांतल्यो स्त्रियो ह्या विशयाक लगती आनी एका अपुर्बायेच्या आनी गरजेच्या विशयाचेर आमची समजणी सारकी करूंक पेसाळी. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगले. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणें तें केलें. कडी जावन उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप हें अध्याय 3 वळ 6. देवान दादल्याक सांगातीण आनी मजतदार, हेल्पर अँड पार्टनर जावन रचलेली स्त्री कशें बायल आनी गुलाम जाली म्हणलें बायबल एका काणये रुपार विवरिता. हो विशय याविस्ट संप्रदायातावन वळटा. सृष्टेचे वृत्तांत, इंग्लिशांत आमी क्रिएशन नरेटिव्ह आमी घेतलो तर मनीस वा दादलो थंयसर प्रमुख स्थान घेता. ताका आदाम वा ॲडम म्हूण आपयला. आदाम वा ॲडम शब्द हिब्रू भाशेच्या आदामा तावन येता. आदामा म्हळ्यार माती, क्ले म्हूण अर्थ. तशें म्हळ्यार मातयेतावन आयिल्लो माती जावन समजतलो. तर स्त्री वुमन खंयतावन आयल्या? ती दादल्यातावन आयल्या. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 3ऱ्या अध्यायाक येताना पयल्या मनशाक आदाम म्हणलें नांव पडलें. दुसऱ्यान येदोळ ताचेर आसुल्लो फोकस ताच्या स्त्रियेचेर शिफ्ट जालो. तितले मात्र न्हय, त्या स्त्रियेक संवसारांतल्या सर्व वायटाक मूळ कारण म्हूण पिंतरायला. द रूट कॉज ऑफ ऑल इव्हल इन द वर्ल्ड. उत्पत्ती पुस्तक 3रो अध्याय वळू 1-7 हांगासर वाचचे प्रमाणे ह्या मनुष्य संवसारांत आसच्या सर्व दुखींक बेजारायेक स्त्रीच कारण अशें पिंतराय. ती निजायकी कारण. त्या देखून ह्यो वळी आमी खऱ्यान समजोवचे गरजेचे. उत्पत्ती ग्रंथाचो 3रो अध्याय एका नव्या पात्रधारेक मुखार हाडटा. नाटकांत कशें तवळ तवळ पात्रधारींचो प्रवेश जावनूच आसता, तशें आतां बायबलांत एक नवो पात्रधारी मानचेक सडटा. येदोळ म्हणसर देव, मनीस आनी स्त्री मात्र आसली. पूण आतां नव्या कॅरेक्टराचो, पात्रधारीचो प्रवेश जाता. कोण तो नवो कॅरेक्टर? स्वरूप. बायबल म्हणटा पळया,
दादलो आनी बायल दोगांय विणगी असली, पूण तांकां लज दिसनातली. इतलें सांगतच ह्या काणयेंत एक नवीच गुंडी मेळटा. पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या ग्रंथाचो 3रो अध्याय ह्या उतरांनी आरंभ जाता. खंयच्या उतरांनी? सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सर्व मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. म्हळ्यार हो सोरोप सादारण जिवी न्हय, बदलाक ताचे ते विशेषता आसा. दोळ्यांक दिसच्या संगतीच्या की सडीत संगती आसात. इंग्लिशांत ताचे विशयी सांगलां पळया. द स्नेक वॉज द मोस्ट सटल ऑफ ऑल द वायल्ड एनिमल्स दॅट यावे गॉड हॅड मेड. देवान आदामकू एक उपादेश वा आज्ञा दिल्ली. कसलो उपादेश तो? बागेंतल्या सर्व रुखाची फळां तुवें खावयेत, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. 2रो अध्याय 17वी ओळ. पूण कितें जालें? दादल्याक स्त्रियेन नाडलें. ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस म्हूण आपल्या स्त्रियेक पळोवन उद्गारलेल्या दादल्यान आतां सोरपावट्टूक तेंतेसावा विरोध झुजताना आपल्या स्त्रियेक एकल्याकच सोडुल्लें. ह्या संदिग्ध वेळा दादलो खंय आसुल्लो? Where was Adam when Eve was fighting against the temptation? ह्या विशीं बायबल उलयना. देवान रचल्ल्या एदेनाची बाग वसोवची आनी सांबाळची जबाबदारी घेतिल्ल्या दादल्यान आतां ताकाच ताच्या वैरीच्या हाताक समर्पिलो तशें दिसता. बायबल ह्या ताच्या करणे विशीं उलोवन म्हणटा, आनी ताणें तें केलें. आनी ताणें तें केलें. आतां देवान दादल्याक म्हळें, तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें, देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडो. देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडो. सगळ्या तुज्या जिवितान कश्ट वावटीन भुंय वचोन तुवें तुजें पोट भरूंक जाय. सडताव जावन संवसारांतल्या सर्व दुखींक हांगाच जल्म मेळ्ळो म्हणचे एक जरालची ताप आसा. पूण हांगासर एक लिप्तो अर्थ आसा. त्या पयलें हांगासर ही स्त्री आनी सोरोप कित्याक प्रमुख पात्र जातात ते आमी समजोचें. Why the woman and serpent became the main characters? हांगासर आमी इल्ली चरित्र समजोवचें पडटा. हिस्ट्री. त्या काळार कानानकार द कॅनानाइट्स सोरपाक आराधन करतात. तो तांकां संतान आनी समृद्धी, संतान म्हळ्यार भुरगीं, समृद्धी म्हळ्यार ग्रेस्तकाय, फर्टिलिटी अँड प्रोडक्टिविटी हाडून दिवचो देव जावन आसलो. त्या काळाच्या चिंतपा प्रमाणे कोणा लागीं जायतीं भुरगीं आसात आनी कोणा लागीं पयशे आस्त भांगार आसा म्हळ्यार समृद्धी आसा, तो ग्रेस्त. हांगा सोरोप हे सर्व दिवचो देव आसता ताची ते पुजा करताले. मेसोपोटेमियांत एक नांवाडदीक पुराण, हाका कन्नडांत दंतकथे म्हणटात, असलो एक पुराण आसलो. पॉप्युलर मिथॉलॉजी म्हणटात. एक आबाची काणी म्हूण येत. त्या काणयेचें नांव गिलगामेश. ही काणी सुमार 2150 वर्सां पयलें बरयल्लें. म्हळ्यार जेजू येवच्याक 2150 वर्सां पयलें बरयल्लें म्हूण अशें लेख घालता.
ते काणयेंत एक सोरोप कितें करता गी म्हळ्यार मरण नासतना सस्ताक जिवंक रचल्ल्या मनशा कडचें ताच्या त्या अवकाक कारण जाल्लें एक जड काडून व्हरता. हांगा कितें कळटा गी म्हळ्यार हो सोरोप मनशाक जीव दिना, बगार मरण हाडटा. जीव आसलो ताचे तावन फारून व्हरता. आमी ह्या काणये मुखांतर कानान देशांत चालतेर आशिल्ल्या मुर्ती पुजेचें खंडन केल्लें दिसता. तुमी सोरपाक आराधन करतल्यानो तुमचो देव जीव दिना, बदलाक तुमकां मरण धाडटा अशें तांकां दोतोन शिकोवचें प्रयत्न ह्या काणयेन केला. वायट सत्तेक म्हळ्यार सैतानाक हांगासर त्या सोरपाच्या रुपान प्रस्तुत केला. ह्या 33व्या वृत्तांतांत स्त्री प्रमुख पात्रधारी सेंट्रल कॅरेक्टर जाता. म्हळ्यार आदाम आनी एवेन आदारलेल्या त्या पातकाच्या वृत्तांतांत ताका आमी टेम्पटेशन नरेटिव्ह वा 33वें वृत्तांत म्हणटा. आडवारलेल्या रुखाचें फळ खाय नजो म्हूण देवान उपादेश दिल्लो कोणाक? दादल्याक की स्त्रियेक? दादल्याक न्हय गी, वय. तर सोरपान दादल्याक नाडी जे आसले न्हय गी, ताणें स्त्रियेच्या कानांत कित्याक शिमटी घाली? स्त्री अस्कत देखून सोरपान तिका नाडलें अशें म्हणचें गी? ह्या वादांत तितलो तीर्ल ना. सोरपान सांगलें सक्कड स्त्रियेन आसा तशें घेतलें गी? तिणें तिच्या 33वांक कांय प्रतिरोध दाखोवंक ना गी? Did she just yield to his temptation? No. ती त्या 33 विरोध झुजता. कशें झुजता? सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर्व मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मोदेगांत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो, मातर न्हय ती आपडोंक लेगून नजो. तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. हो एक प्रतिरोध न्हय? 33वांक प्रतिबटन न्हय? देवान दिल्ली आज्ञा मोतीक हाडचे मुखांतर आनी त्या विशीं सोरपाक कळोवचे मुखांतर ती 33वा विरोध झूज मांडटा. आतां सवाल, दादल्यान कांय असलो प्रतिरोध दाखयल्लो आसा? ना. तो कांयच उलयनासतना तिणें दिल्लें खाता. ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकय तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. पळया, कांयच उलयनासतना बायलेन दिल्लें तो खाता. तर आतां हांगा कोण चुकीदार, दादलो वा स्त्री? हांगा वाद कोण जबाबदार आनी कोण चुकीदार म्हूण न्हय. सोरपा लागीं चलयल्ल्या ह्या संभाशणांत स्त्रियेची थोडी लक्षणां आमकां पळोवंक मेळटात आनी उपरांतल्यो थोड्यो करण्यो सोदनाक आनी प्रयोगाक वाट व्हरता. The conversation with the serpent emphasizes certain qualities of women and the ensuing actions that led human beings on the path of search and experiment. भुरग्यापणालें नेणटेपण सांडून ती आतां जाणवयेच्या अपायकारी वाट धरतात. Leaving the innocence of childhood, they began to walk on the dangerous path of knowledge. पळया, ह्या बागेंत
बोरी फळां दिवचे हजारांनी सोबीत रूख आसले. तशें जिवीत असो वा जिवीत दिवचो रूखय आसलो. पूण हांणी त्या सकडा बदलाक जाणवायेचो रूख विंचलो. तांणी जिविताक सोडलें आनी जाणवायेक वेंगलें. पळया कशें पातक जल्मलें म्हणून. आतां वायट कशेंय घडलें म्हणजे संवसारांत पातक भितर रिगलें आनी पातका मुखांतर मरणय आयलें. बाय वन गेट वन फ्री म्हणले बरी. सांपावलो म्हणटा पातकाची मजुरी मरण. रोमाकारांक बरयलें पत्र 6 अध्याय ओळ 20 आनी 3. देवान तितल्यार मनशा कुळाक नास जावंक सोडलें ना. कित्याक तो वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. स्त्रियेची करणी आतां सल्वासवाच्या चरित्रेक प्रस्तावान बरयता. त्या देखून सागोस्तीन हाका बागी पातक म्हणटा. सेंट ऑगस्टीन कॉल्ड इट द ब्लेस्ड सिन. पळया पास्काच्या जागरणेच्या त्या सेवा धर्मांत पुजाचो आशिर्वाद जाल्ले उपरांत पास्काची वात जळयतात. उपरांत पास्काची परगटणी जाता. हाका आमी लातिनांत एक्झुल्तेत म्हणटात. पास्काचें गीत म्हूण सांगयता. थंयसर हेंच चिंताप आसा. पळया ह्या गितांतली उतरां पळया. पातक तें आदावाचें इतलो उत्तम इतलो वर्तो सोडवंदार फावो जाल्लो इतलो बागी अपराध तो. इतलो बागी अपराध तो. कोणाचो? आदामचो आनी एवेचो. आतां बायबलांत हो एक पातकाचो वृत्तांत दिल्लो दादलो सुखीदारगी वा स्त्री सुखीदारगी म्हूण दाखोवंक न्ही. बघा रे, पातकाचें एक रूप दाखोवंक. हाका आमी एनाटमी ऑफ सिन वा पॅटर्न ऑफ सिन म्हणटा. म्हळ्यार पातक कशें आमचे थंय जल्म घेता, पातक कशें जाता आनी पातकाच्या करणेंत कितें सक्कड आटापलां तें दाखोवंक. पातक कशें सुरू जाता? तें सुरू जाता आमच्या इंद्रियांतावन वा विश्व्यांतावन. इंद्रिया वा विश्व म्हळ्यार सेन्सस. आमकां कितले इंद्रिया आसात? 5. ताका आमी पंचेंद्रिया 5 सेन्सस म्हणटा. खंयचे पुरो ते? पळोवचे म्हळ्यार दोळे, आयकोवचे कान, साकचे जीब, हुंगचे नाक, आपोडचे कात, सायट, साऊंड, स्मेल, टेस्ट एंड टच. आमकां जाणवाय खंय तावन येता? सर्व जाणवाय ह्या विश्व्यांतावन येता. हांगासर आदाम आनी येवेच्या पातकाचें वृत्तांत घेतलें तर 2 प्रमुख विश्वे कार्याक देवल्यात. खंयचे पुरा? एक पळोवचें आनी आयकोवचें. सीइंग अँड हियरिंग. आमच्या मोतीक खंयची एक जाणवाय वा इन्फॉर्मेशन पयलें प्रतिमा इमेज जावन भितर रिगता. उपरांत त्या विशीं मोतींत सवालां उदेतात. हें सोमांगी, हें सारकेंगी, हांवें पळयल्लें हेंच गी तेंच गी. दाखल्याक पळय, आदाम आनी येवेच्या पातकाचो वृत्तांत घेतलो तर देवान सांगलें सारकेंगी, देवान निजाकी तशें सांगलां गी. उपरांत ही प्रतिमा कितें जाता? आयडिया जावन बदलता आनी उपरांत स्वप्नां आनी आशा जावन बदलता. इट स्टार्ट्स विथ द सेन्सेस, द इमेजेस that enter the mind make one doubt and question the relevance of the command or prohibition. The images turn into ideas, then into dreams and desires. या हंतार देवान दिल्लो उपादेश कोणचो तो?
बऱ्या आनी वायटाची समजोणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो, उपादेस आराजावीक म्हूण दिसता, अनरिजनेबल. अरे बरें आनी वायट समजल्यार कितें जाता, समजल्यार बरें न्ही गी, अशें सवाल उदेता. ही आशा आतां पाशांव वा वायट वा बळादीक वडणी जावन बदलता आनी ह्या वेळा मोतीचेर दांपण पडटा आनी सट्टाव जावन ह्याच स्थितीर निर्धार घेता आनी ती करणी आदारन सोडटा. द डिझायर टर्न्स इनटू पॅशन and the mind is clouded. It is in this stage that the decision is made and the action takes place. तेंते साव कितें करता, खंयचेय एक तेंते साव तुमी घेया, तेंते साव म्हळ्यार टेम्पटेशन, वायटाक बरें म्हणून प्रस्तुत करता. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगले. तेंते साव वा पातकातावन जावचे नकारात्मक परिणाम लिपयता आनी आखरेक देवाक दुस्मान कशें पिंतरायता आनी ताणें दिल्ली सत्राय आनी आज्ञा एक फोट कशें दाखयता. What the temptation does is present evil as good, hide all the negative aspects from the mind, and consequently depict God as enemy and his command and warning as a lie. सोरपान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात, देव हें जाणा, जेदना तुमी तें खातात तेदना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. पळया कशें देवाचेरच दुबावक सोरोप हांगा प्रचोदन दिता. पळया कशें तेंते साव पातकाचो वायट परिणाम लिपयता आनी देवाकच दुस्मान करता. या पयल्या पातकाच्या वृत्तांतांत इतले सक्कट जाताना स्त्री एकलीच आसली, तर दादलो खंय आसलो, खंय गेल्लो? जर ताणें एवेन सोरपा लागीं पाटांगा मारचें पळयल्लें तर कित्याक तो वगच रावलो? ताणें कित्याक तांचें संभाशण सुरवेरच बंद करून सोरपाक बंददार सुंकयला म्हूण पाटी धाडूंक ना? कित्याक म्हळ्यार केदना तूं पातका लागीं वा सैताना लागीं वा तेंते संगी संभाशणाक देंवताय तेदना सैतान जिखता सोड न्हू, तूं न्ही. त्या देखून ताका तुदयेरच किमचून उडयचें. पातका उपरांत शिक्षा दिवच्या त्या संदर्भार देवान आदाव लागीं संभाशण केलें. आदाव तूं खंय आसाय? तूं विणगो आसाय म्हूण कोणें सांगलें? तुवें फळ म्हणी केलें गी. पळय देवान विचारलेलीं सवालां आदाव. उपरांत तो स्त्रिये लागीं विचारता, हें तुवें कित्याक केलें? पळया मनशा लागीं देव संभाशण चलयता, सवालां विचारता, तांची सूख वळखूंक परत एक अवकाश दिता. पूण दुरदृष्टवशात तांची काळजां मनां दाड्ड जाली, ती काळोखांतच सासपताली. पूण सोरपाक पळया देवान कसलेंच सवाल विचारूंक ना, ताका सीदा तो शिराप घालता. तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां मदें शिराप पडलेलो जावं. सैताना लागीं आमी संभाशण सोलोवंक वचनाये. एक दोन दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता. म्हटल्यार सकाळीं उठोवंक अलार्म वाजता, पूण आळसाय म्हणटा, आळसायचे तेंते जावन आनी एक 5 मिनटांनी दे, काल जाता. आनी अशें 5-5 मिनटां म्हूण गेलीं जाल्यार तो दीस कसो
जाता म्हणून तुम्ही चिंतून पळोव येता. तुम्ही वाटेर सोलोवन वेते आसात आनी तेन्ना दोगा जाणां उलोवन आसात. आतां तुमकां तेंते सांग म्हणटा की तुवें तांचे ओट्टूक जॉयन जा आनी दोग वा तेग सांगाता मेळ्ळ्या वेळार सादारण कोणाची खबरो येतात ते चवथ्याच्यो. आतां त्या तेंते सांवाक ना हांव तांचे सांगाता मेळना ह्या एका पातकांत हांव पडना म्हणून सांगुल्लें जाल्यार त्या तेंते सांवाक तेंत किमचून उडयल्लें जाल्यार आमी खबरो करच्या हेरांचें नांव पाड करच्या पातकांत सांपडना. वायट व्हिडिओ पळोवचो एक न्हय पळोव येत न्हय कांय पातक जायना असलें एक चिंताप मोतीन येवचें आसा. पूण ते थंयच आमी किमचून उडयलें जाल्यार आमी शाबीत उरता. पूण त्या तेंते सवाक आमी उदक वतलें सारें घालें जाल्यार परिणाम वेगळोच रावता. त्या देखून मलगड्यांची एक सांगणी आसा पळया, जळारीची मीश रिगल्यार पुरो मागीर सगळी कूड रिगायता. तशें तेंते साव वासयता. आसो आमी इल्लें डायवर्ट जाल्या पाटी आमच्या विशयाक येवया. एव ताळणेन सांपडतना आदांव खंय आसलो त्या विशीं बायबलांत कितें सांगूंक ना. देवान दादल्याक सीदा सांगलें वा उपादेश दिल्लो, डायरेक्ट स्पीच, आनी दादल्यान देवान सांगलें आयकल्लें. कितें म्हणून आडवरलेल्या रुखाचें फळ कांय नाका म्हणून. पूण आतां सीदा उलयल्ल्या देवाच्या उतराच्या की ताका ताच्या स्त्रियेची उतरां चड खरी म्हणून बगलीं. स्त्रियेन आपल्या दादल्या मुखांत्र देवाचें उतर आयकल्लें. न्ही दादल्यान एवेक सांगलां आसतलें देवान कसली आज्ञा दिल्या म्हणून. पूण तें उतर सतमानच्या की ती सोरपाक पातयेली. तर आतां कोण सुखीदार? सोरपाचें आयकोन देवान दिल्ल्या उपादेशाचें सवाल केल्ली स्त्री वा देवाच्या उतराचें गण्य करिनासतना स्त्रियेचें उतर मानून घेतिल्लो दादलो, दोगांय सुखीदार. केन्ना आमी सोरपाक वा हेर खंयच्याय वस्तूक वा व्यक्तीक देवाच्या जाग्यार दवरता तेन्ना तें पातक जाता. हांगासर आदांव आनी एवेन देवाच्या जाग्यार सोरपाक दवरलो. आमच्या जिवितांत हो सोरोप पयशे, आस्त, बौद्धीक स्थानमान, हुद्दो, पदवी वा हेर खंयचेय जावंक पुरो. केन्ना हे सर्व देव न्हय आशिल्ल्यो संगती देवाचो जागो घेतात वा देव जातात तेन्ना तें पातक जाता. आनी एक गजाल पळय, पातका मुखांत्र स्त्री सोदनाच्या वाटेर समकली. थ्रू टेम्पटेशन द वुमन एंटर्ड इन द पाथ ऑफ सर्च and led the man along the same path. आणि तिने दादल्याकी आपणा फाटल्यान ओडलो. अशें दोगांनी मनुष्य चरित्र्या आकारली. ही चरित्र्या न्हय मात्र सोलवणेची, मरणाची, दुखाची, ही चरित्र्या जिविताची, बुरवशाची आनी जैताची सयत. वांकड्या गिटांनी नीट बरोवच्या देवान मनुष्या संगी मेळोवन मनुष्य चरित्रेक एक नवे रूप दिलें. आनी ह्या एका रूप दिवच्या प्रक्रियेंत स्त्रियेचो पात्र विशिष्ट आनी विशेष जावन आसा. ते तुमकां मुखल्या आंकड्यांत स्पश्ट जातलें. भोवन आनी भयणीनो, तुमी हांगासर वांटून घेतिल्ल्या संगती विशीं उक्त्यान तुमचे अभिप्राय, नियाळ आनी चिंतना वांटून घेवंक अवकाश आसा. तें तुमी सकयल कमेंट सेक्शनार करी येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया बदलाक कितें बरें लागलें त्या विशयान कमेंट करा. दुसऱ्यान हो व्हिडिओ लायक करा. थंयसर एक लायक बटन आसा आनी तो तुमी क्लिक केल्यार हो व्हिडिओ चडीत जाणांक पावोवंक साध्य जाता. चड लायक मेळिल्लेंच व्हिडिओ वयर वयर येता
टॉप अप जाता. तेन्ना तो हेरांच्या दृश्टेक पडटा आनी तेन्ना हेरांक पळोवंक एक अवकाश मेळटा. तिसऱ्यान हो हेरांक धाडा, फॉरवर्ड करा. अशें तुमी जोडली जाणवाय हेरांनी जोडूंक साध्य जाता. तर मुखल्या आंकड्यांत परत मेळटा. तुमचें बरें जावं आनी मोग आसूं.